आमच्या भयणींच्या मुखार बोलया ते भुरगे मनात धरून ते पवित्र दिसाचे भेटीक फावती परिमाण घेवन आमी सुटकेच्या पुस्तकावरील वाचो जे लोक मिलियनाचो पूर्वी हाचे नीम मोइसेस रावतालो जेको मोइसेसाचो सासूकार मोइसेसान आपलो नीम ओरोने आसले ताचे फुडें चोरून गेलो आनी होरे ह्या देवाच्या दोंगराशी तो पावलो तुवें ताका एक उज्याच्या आग्याच्या रुपान देवून दिश्टी पडलो हो उजो एका चिरकुटांतलो भायर सरतालो मोइसेसान तो देखलो तें चिरकूट उज्यान पेटलोलें पूण उरपोन ताचो बोस जायनासलो मोइसेसान म्हणलें हें चिरकूट उरपोना तें वचात कसलें तें पळोवन हांव वेगळो तेव्हाच्या पळोवन मोइसेस लागीं सरतालो तो सर्वेस्वराक देखलो आनी त्या चिरकुटांतसून देवान ताका असो उलो केलो मोइसेस मोइसेस ताणें जाप दिली हो पळय हांगा हांव आसा सर्वेस्वरान म्हणलें आनीक लागीं सरूं नाका तुज्या पांयाच्यो वांटो काड कित्याक तूं आसा ती सुवात पळोवंक सर्वेस्वरान म्हणलें तुज्या पुर्वजांचो देव हांव आब्रामाचो देव इसाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हें आयकून मोइसेसान आपलें तोंड धांपलें कित्याक देवाचें नदर घालून ताका भिरांत दिसली आनी सर्वेस्वरान म्हणलें इजिप्तांत म्हजे पोरचेचें दोळीपण हांवें पळयलां गुलामसायेन चोवयल्यार ताच्या हातांतली मूग जावच्या तिणें म्हाका उलो मारला तो हांवें आयकला पळय ताच्या कोश्टा दोगांची म्हाका खबर आसा तिका इजिप्ताच्या हातांतली सोडून हांव आयलां आनी त्या देशांतली भायर काडून दूद आनी मोग व्हांवता तो सेका सुकेस आनी विशाल देशांत तिका हाडून हांव येवजिलां तेन्ना मोइसेसान देवाक म्हणलें म्हणटोच इस्रायलाच्या पुता तुवाशी वचून हांवें तांकां सांगचें पडलें तुमच्या पुर्वजांच्या देवाक म्हाका तुमचें शीत धाडटा पूण ताचें नांव कितें गाय म्हूण ती विचारीत जाल्यार हांव ताका कितें म्हूण सांगूं आनी ताणें मोइसेसाक सांगलें जो आसा तो हांव मागीर आनीक सांगलें इस्रायलाच्या पुता तुवाक तुवें सांगूंक जाय तें जो आसा ताणें म्हाका तुमचें शीत धाडटा आनी देवान आनीकूय मोइसेसाक सांगलें
इस्रायलाच्या पुतांक तुवें सांगूंक जाय, सोर्बेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, अब्राहामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव. हाणें म्हाका तुमचे शिंगाडला. सदां सर्वदा हें म्हजें नांव, पिळगेचे पिळगे ह्याच नांवान तुमी म्हाका उलोवंक उरतले. देवाचें उतोवणें आयकलेल्याच्या उतराक तुमचो जबाब जावंदी. सोर्बेस्पोर सगळो सोडवाडाय आनी मायलो. म्हणया सोर्बेस्पोर सगळो सोडवाडाय आनी मायलो. ओट्या म्हज्या सोर्बेस्पोराची वाखाणी कर. सोगल्या मनान काळजान आनी शोभेन ताचे पवित्र नांवाची वाखाणी कर. ओट्या म्हज्या सोर्बेस्पोराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कोणीच विसरूं नाका. सोबाक सोर्बेस्पोर सगळो सोडवाडाय आनी मायलो. तो सगळेच तुजे अपमान दोशिता. सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजे जिवीत कोणाकय निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोंगाळ्यांचो मुकुट घालता. सोबाक सोर्बेस्पोर सगळो सोडवाडाय आनी मायलो. सोर्बेस्पोराची कोडुबा न्यायनिधीची. जुलूम भोगतल्यांना कमी करून दिता. मोइसेसाक ताणें आपल्यो येवजण्यो उक्त्यो करून दाखयल्यो. इस्रायलाच्या भुरग्यांच्या दोळ्यां मुखार आपली विस्तार थांबयली. सोबाक सोर्बेस्पोर सगळो सोडवाडाय आनी मायलो. सोर्बेस्पोर कोंडालो आनी माई मोगाचो. ताचो राग चड करून पेटना. ताचे काळीज कापडीचो तेगो. पृथ्वी परस चड जितलो उंच उंच आसा तितलो गोड ताची भोवती करतल्यांकाय ताचो भोव. सोबाक सोर्बेस्पोर सगळो सोडवाडाय आनी मायलो. वागीवर पावून कोरिंतांत बरयलेले पयले चिठीवेले वाचप. बाबा भयणी, आमच्या पूर्वजांक कितें जालें तें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. ती सगळी एका उपकार आसली आनी तांणी दर्याक उतरलो. मोइसेसा सोबे तांकां सगळ्या कुपान आनी उदकान स्नान मेळ्ळें आनी सगळीं एकूच आत्मीक जेवण जेवली आनी एकूच आत्मीक पिवण पियेली. आपणा फाटल्यान वेखोल्या आत्मीक कडपांतले ती येताली आनी हें कडप म्हणल्यार क्रिस्त. तरी आसता ताचे मदलीं जायतीं जाणां देवाक मानिल्लीं ना देखून तांची मोदें ओरण्यांत शिंपडली. वायट वस्तूची तांणी आशा दवरली तशी आमी दवरिना जावन हें सगळें आमचें देगी पासत पडलें. ताचे भितरल्या थोड्यांनी केलें तशें तुमी गुणगुण न्हय आनी भस्म करणाऱ्यांक तांचो नाश केलो. हें सगळें एक शिटवणी कशी तांकां घडलें आनी काळाच्या शेवटाक जियेतल्या आमकां शिकवण दिवचे खातीर ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. म्हणटच उबो आसा म्हूण समजता ताणें आपूण भूंय पडना जावन सोतलाय दवरची. देवाचें उतोवणें. सगळीं उपकार उबी रावया. जिवीत बोलतात म्हणटा सोर्बेस्पोर, सोर्गीचें राज लागीं पावलां. Sorbespoor तुमचे सोबे आसूं. Luca parole Gesù Cristace शुभ वर्तमान.
पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बैलांचे रोगत एक केलें. ते दिशी थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परती दिवन ताणें म्हणलें, अशें तांणी भोगचें पडलें देखून सगळ्या हेरा गालिल्यांकारां परस हे गालिल्याचे मनीस अदीक पापी आसले म्हूण तुमकां दिसता? पळय, हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्याच. सिलोनाचो गोकुळ म्हणून पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरून गेली जेरुसलेमांत रावतल्या ह्या सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसली अशें तुमकां दिसता? पळय, हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्याच. आनी ताणें ही मोपार सांगली, कोणेंतल्यान आपल्या दाकाच्या म्हळ्यार एक अंजिराचें झाड केलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मळो घोसयतल्यांक म्हणलें, पळय, आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटच हें कातरून उडय, बेश्टीच कित्याक सुवात आडायता? पूण ताणें अशी जाप दिली, दुनिया ताच्या मुखार आळें घालून ताका हांव सारें घालीचो हें वरोस तें आसूं, कुडीक ताका फळ जायत ना तर मागीर कापूर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Richard Margarino, Thomas Dorsey, हो एक अमेरिकन गावपी तशेंच वाजोवपी आसा. सुरवातेक जॅझ म्युझिक हातूंत तो वाजयतालो, पूण उपरांत गॉस्पल म्युझिक हातूंत भितर सरून तो जायत्या मागण्याच्या झोग्यांनी वाजयता. लग्न जाल्या उपरांत ताची बाय अती गरजेस्त आसली आनी नव्या भुरग्यांक आसतना तो चिकागो रावतालो आनी चिकागोंतल्यान सेंट लुईस हांगा ताका वचचें पडलें. थंय एक वरिश्ठ मागण्याची जमात आसली, थंय तो रावप आसलो. सकाळ फुडें उठलो, ताची अती न्हिदलेली आसली. तिचेर म्हजो हात लावन तो सेंट लुईस वचून भायर सरलो. कितें तरी ताका सांगतालें, राव म्हणून. तो राव म्हणटा, म्हणून देवाचें काम करता. देखून ताणें फ्लायट धरली आनी सेंट लुईस गेलो. थंय मागण्याच्या जम्याक वाजयतालो तेन्ना कोणे तरी ताका एक नोट हाडून दिली. तुजी बाय सोडून. Your wife died during childbirth. दुखीच जालो आनी ती मागण्याची जमात सोडून
तो वाटेक लागलो. आपल्याक एक भुरगो जल्मलो ही खबर ताका आसली. एके वाटेन खुशाल जालो, दुसरे वाटेन दुखीस. पूण घरा पावना फुडें ताचो पुतूय मेलो म्हणून कळ्ळें आनी दोगांकूय ताणें एकाच कोणान पुरली. नेणीचें तेजे पोतिणीचें मरण भुरग्याचें मरण सारकोच दुखीस जालो. देवान आपल्याचेर अन्याय केली अशें तो चिंतूंक लागलो. हांव ताचें काम करतालो. देवा म्हजे पोतिणीक म्हज्या भुरग्यांक दवरूंक जायनासलें. आनी हें म्हणून तो परतून गॉस्पल म्युजीक सोडून जॅज म्युजिकाक वचूंक सोदलो. पूण ताची इश्ट आसली आनी एका इश्टान ताका एक दीस थोडे दीस उपरांत एका जोड्याक व्हेलो. थंय मूज वाजयताले आनी ताका पियानाचेर दवरलो आनी पियानाचेर ताची बोटां वचूंक लागलीं. एक सूर घेवन वाजोवंक लागलो आनी ताका आनीक गिताचो उगडास आयलो. Why should Jesus alone bear the cross? हो सूर वाजयता वाजयता तो गावंक लागलो. When I lay lower here, precious Lord, linger here. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call. Thinking about what he was doing, I thought, आणि चोरो थॉमस डॉर्सीच्या दुकानांतल्यान भायर सरलो. आयज पासून 1932 ऑगस्ट ह्या म्हयन्याक एंटीक वचलले आनी तें आमकां मेळटा. आयज बाबडे नातेसाची कूड घेवन हांगा आयले. शुक्रारा दीस आयसीयूतली भायर सरली. सोमारा दीस तिका घरांत म्हणून रावताली. तशें सनन कॅरीन ताची गोंयची आनी सगळी तयारी केली. पूण जालें तेंच. एक आशा आसली, होप, पूण निराशा, disappointment. बरोसा म्हाका पळयना नंतर बागेन पावलो आनी हेच पावस सायड ह्या वर्सा आमचो वर्सा आमचो पावलो. ह्या बरोसा आमकां पळयलें. नातेसाच्या मरणान आमकां पळयलें. पयल्या वाचपाच्या सुटीच्या पुस्तकांनी जेजू देव मोजेचे पळयलो वयता. म्हजे पतीचें दूख हांवें ओळखलां. हांव तांकां एका देसान जंय मोव आसा, जंय गोडसाण आसा, थंय व्हरूंक सोदता. देव मनशाक सोडिना आनी हें दीस वर्तमानांत आमकां दिसता आंजिराचें झाड व्हडा दिना. पूण त्या व्हड्याच्या वावुरप्याक विनोदी केली दोनयान तिका आनीक व्हड आसली सोडी दिता. देव मनशाक सोडी दिता. देव जीव दिता. म्हाका सांगला ते भाशेन जेन्ना नातेसर जल्मले प्रीमॅच्युअर जल्मले
ते वाचते कोणे दवरूंक ना ताका खाक्यान दवरचें पडटालें कापसां दवरूंक लायिल्ले ताच्या आवय बापायन तिका सांगलेली आनी हे भुरगें 80 वर्सां जेलेले म्हणून कोणें चिंतूंक नासलें तेन्ना आतां माने म्हणटा ती गोट आसा पूण सगळ्यांनी मोजूंक जाय सगळ्यांक मरण आसा आनी हे मरण देवान तिका दिलें देवान तिचे कश्ट पळयले आमकां दूख भोगता तिका चोक कितले त्रास जाताले आतां हात पडलो तेन्ना कितले त्रास जाताले कितली जाण आसली देवाक तिका आनी कश्ट दिवंक खुशी नासली आनी देवान तिका बरेपणाक कित्याक ह्या जिविता उपरांत कितें आसा तें आमकां कळना आमकां सगळ्यांक मरण आसा आनी मरण आमकां कितें कशें सोडटा ही वस्तू एक बरी उरता राती दवरली आवय बापायक सदांच मान दिवं आपल्या घोवाक मान दिवपी विश्वास वस्तू घोवाक सांगात दिलो बरी आवय जाली आनी हे आवयचे वरवीं तिची भुरगीं समाजान कितें तरी बरें करता पवित्र सभेन वावरता आनी आज खातीर हे वस्तुरे खातीर तुमी पळयता कितले फावटी आयले तुमी कित्याक कोणी नातेसाचें बरेपण तुमी पळोवंक ना ती आपल्या घरांत येताली पूण तिच्या भुरग्यां वरवीं कांय जाणां तुमी आयकलां तिच्या सगळ्या वरवीं एक बरी गोयटी जाली आनी आपल्या भितर ओग्यापणान ती वावरली ह्या 80 वर्सां खातीर आमी देवाक मागल्या कित्याक तिच्या जिविता खातीर देवाक विश्वासूय देवान पळयली ती आतां देवान पळयली तिणें आपलें कार्य पाळलें मोइजेसाक आपयलो मोइजेस रावतालो वासायल्या देशांत लोक सोदतालो पूण मोइजेस वासायल्या देशांत परती पावोंक जोसुएक पावली 80 वर्सां काडून फुडें 90 वर्सांची वाट पळयताले तिच्या जिविताचेर नदर मारून तिका आनीक देव वर्सां दितलो म्हूण आमी रावताले पूण देव आपले दूत आपूण देवान तिका आपोवन मेली तिका सुटकाली हे म्हणटा स्टोरी तिचे कश्ट संवसारांतले सोंपले आनी देखून आमी खुशाल जावया ही बुजवण घेवया आनी सदांच आमची मोगाची आमकां सदांच उगी जाता ती कितली वर्सां पूण देव करता ती वाट हें मनांत धरून आमी देवाची बुजवण तेच बरोबर ह्या आमच्या भयणीच्या मनांत आमच्या जिविताचेर नदर मारया आनी एका दिसा आनी आमी एका दिसा म्हणटले जाल्यार आमी बरें काम करीत रावया फुडें आमकां आमच्या जिवितांत दूख येता म्हणून देवान आमचेर अन्याय केली अशें आमकां दिसता देवान आमकां सोडली कशी दिसता ना देव सोडली आमी आमची जिवीत बदलून आमी कितें बरें काम करता तें करीत रावया थॉमस डॉर्सी उपरांत गॉस्पल म्युजीक सोडूंक ना वाजयता रावलो देवाची महिमा गायत रावलो आनी तुगे जिवितांतलो तो सोंपलो आमी एका दिसा आमची भयण सांगता देवा म्हळ्यार एकठांय जावन जे भाशेन ती आयज आपल्या भावा सांगता आपल्या आवय बापायक सांगता आपल्या भावाक सांगता
स्वर्गीय राजा आसोबत आम्ही मागूया. तुम्ही मिळवल्या. तुम्ही बरोबर आमच्या सगळ्या
मरुणाच्या झाडांतलो आनी पात्राच्या पासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन गोऱ्या गोऱ्याच्या कानार सास्तीक रायाच्या परिवारान निरोध करी वैभव आनी भागवत आसतना तिका आवडटा. निमाणे दिसा जेजू सांगता आपणो जीवन ती जातेरी म्हण तीन वर्षांच्या पातळेर ह्या विनाशी जिवितांत तुवें चाकरणी क्रिस्तोवाक देणे तुवें करची अशें तुवें उदार मनाचें आनी क्रिस्ताताय भक्तताय गुणान घडली देखून हांवें तुका वाटेक वाचता सर्वेस्परा आमचे प्रार्थना वाकुती मागले तुजी चाकरणी सोयीची दारां आवड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा ती बावटाच्या उतरांनी एकामेकांक रुजवून घेवची करूं अशें जेजू सगळें पावून तुझे सांगता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जिवन क्रिस्तांत सुन्या वरवीं देव तुका वैकुंठांत घेवन वरो तुज्या येण्या वेळी रोगसाक्षी तुका स्वागत करूं आनी जमीच्या जेरुसलेम शारांत व्हरून पावो. आमचे बळीचे म्हयन्याचे दीस जातले 21 तारखेर एप्रिलाची 8 वाजता. Amen.
हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका तोच मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजी ताय जियेता आनी म्हाका तोच मानता तो सासणाक मरचो ना. हीच जेजूची उतरां मतीन धरून थोडी मागणी बापा मुखार घालुया आनी आमचो जबाब जातलो. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सोमिया, आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केले, आमचे भयणीक सासणीक जिवीत दी. आपल्या पाप रोटल्या तोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय, आमचे भयणीक तुज्या राज्यान घे. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यान तिका एकठांय. आमचे भयणीक तुजे कुडी रोखताच्या पवित्र जेवणान पोसली, तिका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणान बसय. आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखी जाल्या, भावडताचे बुजमणी आनी सासणीक जिविताच्या बरोवच्यान आमकां धीर दी. आमची मागणी सुकली एक करून जेजून शिकवलेलें प्रार्थना आमी बरोबर म्हणुया. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुजे मेल्ले चाकोरणीची काकूट कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडूंक तिका मोन आसलें. कोऱ्या बावडतान हांगा तिका बावडत्या ताय एकपटायली. तेच परी तुजे काकृतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वर्गान तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. सासणाचो विसव सर्वेस्परा लाभोय. जिविताच्या जिवितातून तुझे जिवीत म्हाका लाभोय. उजवाडाच्या उजवाडातून तुजो उजवाड म्हाका लाभोय. वासुऱ्याच्या संगात्यातून म्हाका सुशी म्हाका पावय. वासुऱ्याच्या संगात्यातून म्हाका सुशी म्हाका